On Monday, the Kadamba bus drivers put forth their demands at Azad Maidan Panchim. This protest counts as the 6th protest held by the workers. They demanded the restoration of the 150 buses and the agreement of the 7th Pay Commission. They also highlighted that the government has turned a blind eye when the workers raised a question about their PF not being reduced from 12% to 10%. 250 बशी आमकां इमिजिएटली बशी जायो. आमचे कडेन सध्या बशी 400 आहा, भितुल्ल्यो 250 बशी आमच्यो स्क्रॅप जाल्या. हो पयलो मुद्दो आमचो. दुसरो मुद्दो आहा आमचो तो जो आमकां 7th पे इम्प्लिमेंट जाला पूण तेजो एरियस अजून आमकां मेळोंक ना. एरियस आमकां 30 मंथ्स एरियस आमचो बॅलन्स आसा. 34 मंथ्स आमचो बॅलन्स आसा. तेज्या उपरांत आमकां आमचो 7th पेचो एग्रीमेंट आहा तो लेबर कोर्टान एग्रीमेंट जाता पूण तो अजूनय जाल्लो ना. तिसरो आमचो PFचो प्रश्न आसा. PFचो प्रश्न 2009 12% आसलो तो 10% केला आनी तो रिस्टोर करपाक अजूनय तयार ना. आमी मॅनेजमेंटा कडेन खूब मिटिंग्यो घेतल्यो. मॅनेजमेंटांनी आमचे कडेन मिटिंग्यो घेतल्यो, डिस्कस जाले पूण आयज दिता फाल्यां येता करून अशें चालू आसा. आमी CMA कडेन गेले. CMA कडेन जवळ जवळ आमच्यो 8-10 कितें तरी मिटिंगी जाल्यो आनी तेजेर मिटिंगेक आमकां CMAन सांगलें की आमी तुमकां बेगींतल्या बेगीन 12% ते 10% इम्प्लिमेंट करूं लायता. आतां ते इम्प्लिमेंट करूं लायता. जवळ जवळ 6 ते 7 म्हयने जाले ते अजूनय जावना. आमचे पेंडींग इशू खूबसो आसा पूण तेजेर उजवाड असो सरकार घालिना. आमी जनते कडेन मागता की जर आमकां कदंबा गाडयो ना जाल्यार आमी तुमकां सर्वीस कशी दितले. आमी ह्या माध्यमांतसून मागता, सरकारा कडेन मागता, मॅनेजमेंटा कडेन मागता आमकां बेगिनल्या बेगीन 250 ते 300 बशी हाडच्यो जेणे करून त्यो बशी हाडल्या उपरांत आमी लोकांक, पब्लिकेक, जनतेक सेवाय बरी दितली. कदंबाचे रुटूय बरे ऑपरेट जातले आनी रुटूय बरे ऑपरेट करतले आमी अशें आमी ठामपणान सांगूंक सोदता. तशेंच जे आमचे ड्रायव्हर भाव आहा, कंडक्टर भाव आहा ते बदली सिस्टमांत तेंकाय अजून ऑर्डर दिल्ली ना. पूण आमी मागता ह्या माध्यमांतसून तेंकाय ऑर्डर बेगीन कॉर्पोरेशनान दिवची आनी तोय प्रश्न आमचो सुटावो हाडचो. ब्युरो रिपोर्ट, हेराल्ड TV.